Git Gibea, number 835. तुझी सूरशी आयल्या दोन्या मोसू तुझी मागू कामका ऐकतो तुझा जेजू, तूं मोग जिवो, अमृत जिविताचो, तारोक तूं ओतम्याचो, कुंवर सोडवणेचो. होच जेजू ह्या वेळार उंड्या रुपान म्हाका आनी तुका मेळूंक आयला. आपल्या मोगाच्या आसम्यान आमकां आमच्या जिवितांत गोठाय, बळ, कृपा आनी शांती बासावंक तो आयला. जेजू आमच्या सांगाता आसत जाल्यार आनी दुसरें आमकां कितें जाय आनी कोणाची वो कसली म्हूण आमकां भिरांत काय. होच गोठायेन आमकां भरतलो जेजू आमच्या मुखार आसा. ताका आमची मान बागोवन सगळे भक्तीन आनी ल्हानविकायेन नमस्कार करुया. Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see beauty that made this heart adore you. Hope of a life spent with you. Here I am to worship. Here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. So here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to
जागी बसूया. आमचे दोळे थोडोसो वेळ ह्या उड्याक आसलेल्या जेजूचेर आमी दवरुया. तुजी बरेपणां कशी नियाळटल्या, तुजो अगुणीत मोग कसो म्हूण आमी मेजलेल्या, तुजे उपकार दुनिया कशे म्हूण आमी भाडोयतल्या. जेजूची बरेपणां आमी दिसा दिसपट्टी पळयता आनी अणभवता. आमच्यो गरजो मागणी आयकून, आमकां वायटांतली राखून आनी निवारून, पिडेंतली पयस दवरून वो आमकां पेकोवणी दिवन, आमच्या भिरांतींतल्यान सुटका दिवन आदी. Psalm 100 verses 4 to 5 आमकां अशें सांगता. Enter his gates with thanksgiving and his courts with praise. Give thanks to him and praise his name, for the Lord is good and his love endures forever. His faithfulness continue through all generations. तर हेच मनाक धरून ह्या वेळार कांय घडयांभर ओगी रावून आनी आमचे दोळे धांपून ताका ताच्या सगळ्या बरेपणा पासत ह्या वेळार आमी दिनवासुया आनी आर्गां दिवया. केरीत भाशेन ह्या वेळार जेजूक दिनवास ताका आर्गां दी. केरीत भाशेन आयज फुड्यान आमकां देवान ह्या पिडेंतली राखल्यांत आनी सांबाळल्यांत म्हूण. घोडये जायते आमच्या मदल्या भावा भयणाक हें दुयेंस जावनूय गेलां आनी जेजूनच ही पेकोवणी आमकां घोडये फावो केल्या. ही संदी आमकां सगळ्या काळजान जेजूक दिनवासूंक ताका आर्गां दिवंक आनी सगळी आमची दिनवासणेची चिंतनां आनी आवडे ह्या वेळार एकठांय करून हे गितांत आमी वांटो घेवया. Solves por carga, argadia, aploat monka, argadita. Solves por carga, argadia, aploat monka, argadita. Uchamonani, burcha. आपल्या स्वतःच्या दोरूक मार्गा कोगी दुखीनी घेवच्या पुसून घालता काळजांनी आपलो आत्मा. Solves por carga, argadia. Solves por carga, argadia.
कासानी आपलो आत्मा Sorvespora carga argadia aploatmoaka amgadita Sorvespora carga argadia aploatmoaka amgadita ह्या वेळार देवाचें उतर आयकूंक सगळीं आमी तयार जावया. लुका पद्मोणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर दोंगेपणा विशीं शिटकावणी. त्या म्हणसर जेजू भोंवती खूब गर्दी जाली आनी हजारांनी लोक एकामेकाक चिड्डायतालो. तेन्ना पयलो आपल्या शिसां लागीं उलोवन ताणें म्हणलें, फारिजेवाच्या कोमिरा विशीं मुणगे तांच्या दोंगेपणा विशीं सोत्राय दवरात. आतां धापलोले आसा तितलेय उक्ते जाल्या शिवाय रावचे ना. तर काळोखांत तुमी सांगलात ते दिसा उजवाडा आयकूंक येतले आनी कास्की कुडान फुटफुटून तुमी उलयल्यात ते पाडसाचेर परगट जातले. तुमकां म्हज्या इश्टांक हांव सांगता, कुडीचो जीव काडटात आनी ताचेर मागीर आनी कांय एक तांच्यान करूंक जायना तसल्यांक तुमी भियोव नाकात. पूण तुमी कोणाक भियोवचें तें तुमकां सांगता. जीव काडल्या उपरांत एमकोणांत उडोवंक तांक आसा ताका भियात. होय, हांव तुमकां सांगता, ताका मात भियेया. 2 आसार्यनाक 5 शेरकां विकतात न्हय, तरी आसतना तांतल्या एकल्याची देवाक विसर पडना. तुमच्या तोकलेचे केंस पर्यान सगळे मेजलोले आसात, म्हणटूच भियो नाकात. शेरकांच्या भिऱ्या परस तुमी अदीक उंच मोलाची. देवाचें उतर हें देवाचें वडोवकार. हे देवाच्या उतराचेर सुपुलो नियाळ आमी करुया. इश्टानो, फाटल्या कांय दिसांची आमी वाचपांतोर आयकल्या जाल्यार जेजू थोड्यांक एक्सपोज करता असो दिसता. तांचे फाटीकूच लागलेल्या बरी दिसो. आनी हे मनीस कोण काय? हे मनीस म्हणल्यार फारिसेव आनी धर्मशास्त्री. तांच्यो चुकी आनी वांकडी चाल तो तांच्या तोंडार मारता. आनी आयच्या वाचपांत ही आनीक एक वड आमकां मेळटा आनी ती म्हणल्यार आतां धांपलोलें आसा तितलेंय उक्तें जाल्या शिवाय रावचें ना. आनी आतां गुपीत आसा तितलेंय कळीत जाल्या बगर उरचें ना. हे म्हणटा तेन्ना फारिसेवाच्यो आनी धर्मशास्त्राच्यो वांकडी चाली, ताचें मार्गदर्शन आनी आपल्याक मानता तशें धर्माचो उपयोग आनी लोकांचेर घातलोली वजाचे भार जेजू आतां एक्सपोज कसो करतलो म्हूण शिटकावणी दिता. He promises to reveal their deeds. Nothing is going to remain hidden. आनी ह्या वेळार ह्या मनशांक फारिसेव व धर्मशास्त्र्यांक जायतो राग तशेंच भिरांत लागली आसतली. तांची कर्तुत्वां आनी चाल सगल्यांक गमून येतली म्हणून. आनी हाका लागून ते जेजूक फसोवंक आनी ताचेर नाका जाल्लीं
घरांनी घालूंक सोदताले. इश्टानो, fear of being exposed or revealed म्हणजे दुसऱ्याक आमचे गूढ वो वाईट कर्तृत्वां वो जिवीत जाणा जावपाची भिरांत जायते पावट आमकां लागता. केन्ना केन्ना असली भिरांत आमचें जिवीत पॅरलायज कशें करता. म्हजे गूढ वो बातोक वो म्हज्यो चुकी दुसऱ्यांक गमून येतल्यो काय हें आमी चिंतून सदांच भारान कशें आसता. थोडे पावट घोडी असले आमचे गूढ फुटल्यांतूय बी आसतले आनी आमकां सुबेमाजार लॉस भोगची पडल्या जायत. वो घोडी दुसऱ्याक अशें जालोलें आमी पळयलां. And this fear robs you of your happiness, of your joy, and of your freedom. तुजी खुशालकाय, तुजो बरो सोदतोस आनी तुजी सुटका ही भिरांत चोरून व्हरता. ह्या वेळांत आमी नियाळ करुया. आमच्या जिवितांत असले गूढ आसा काय जाची म्हाकाच एक भिरांत कशी दिसता. ते दुसऱ्यांक कळून येयत काय म्हणून. हे गूढ गोडी म्हजे खासगी, म्हज्या कुटुंबीक वो समाजाक लागू जातले जायत. थोडोसो वेळ हाचेर नियाळ कर. तुका आनी म्हाका असले गूढ आसात काय जाची म्हाकाच भिरांत दिसता. Will I be exposed? Will I be revealed in front of others? जेसू आपले पोरजेक म्हणटा, भियोव नाकात. आमच्यो ह्यो भिरांती, स्पेशली द फियर ऑफ बीइंग एक्सपोज्ड or revealed. Let us surrender our mistakes, our shortcomings, our wrongdoings, our sins, our hurtful past into the hands of our Lord. आमचे आख्खें जिवीत, आमचे चुकी, आमचे वायट, आमचे पातकी जिवीत आमी सगळें जेजूच्या हातांत घालुया. किरीत भाशेन आमी वांकडें वो वायट कितें केलां जाल्यार ताचे भोगसणी ह्या वेळार आमी मागुया. And ask our Lord to free you from this fear of being exposed, fear of being revealed in front of others. पवित्र आत्मो आमकां आपले गोटायेन आनी शक्तीन भरता. He is our strength in our weakness and comfort in our disturbed life, our paralyzed life, our fearful life. भाग्यवन पावलो कोरिंथकारांक बरोवन आपले दुसरे चिठींत
तिसऱ्या अवेस्वरांत 17वे वडेंत अशें म्हणटा, सोमी म्हणल्यार आत्मो, आनी जंय सोम्याचो आत्मो आसा थंय स्वतंत्रताय आसा. हीच सुटका भोव करून आमच्या भिरांतींतली आमकां फावो कर म्हूण ह्या वेळार त्याच पवित्र आत्म्याक उलो करुया, ताचे गोठाईक उलो करुया आनी सांगातान हें गीत आमी घेवया. जाता जाल्यार तुजे हात तुज्या पांयार उक्ते दवर. तुका दिसता दिमेर पडूंक वो उबो रावन तुजे हात वयर काडूंक आनी पवित्र आत्म्याक येवकार दिवंक जाल्यार तेंय तुज्यान करूंक येता. सगल्या मनान ह्या वेळार पवित्र आत्म्याक उलो कर, ताचे गोठाई ताचे शक्तीक उलो कर. Yuka pavitra Atmya, tu kam shimode, tuji shokte nam kamu, rau tuam chisove. Yuka pavitra Tukam shimode, tujhe shokte nam kabu, rau tuam chisove. Tu se chive udo, sasna flauti su. ओय पवित्र आत्म्या, ह्या वेळार आमचेर तुझे आसने फांकूय. ह्या वेळार आमचे सांगाता तूं यो. तुजे कृपेन, तुज्या बळान, तुज्या शक्तीन आमकां भर. आमी मनशा भशेन भियेता पवित्र आत्म्या, आनी तुजी गोठाय आमकां जाय, तुजी शक्ती आमकां जाय, तुजें बळ आमकां जाय आमच्या जिबीत फुडें व्हरूंक. भिरांत दिसता आमकां आमचे गूट कोणूय जाणा जायत काय ना. भिरांत दिसता आमकां लॉस जायत काय ना. आनी वेगवेगळे तरेची आमची भिरांत. पूण तूं पवित्र आत्म्या ह्या वेळार तुजें बळ आनी तुजी शक्ती आमकां फावो कर. त्या आमच्या भिरांतीक फुडो करूंक तूंच आमकां आदार. Fill us with your power, Holy Spirit. Fill us with your grace. Fill us with that spark to carry my love, carry my life in these storms, in these fears of mine. Fill us with your Spirit, Lord.
तुजो पवित्र आत्मो धाड. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. You're the living water, never drying fountain, comforter and counselor, take complete control. Welcome, Holy Spirit. येऊ कर पवित्र आत्म्यान. We are in your तुझ्या आसण्यान आमी आसता. Fill us with Fill us with your power. Fill us with your grace. Fill us with your strength. inside of me. Live inside of us, Lord. Welcome, Holy Spirit. Strengthen us We are in your and kindle in us the power of your love. presence. Fill us with your power. दोन्ही कशा संघात तो राव आणि आमच्या सूज Inside of या बिरांती आड करून तुझा आधार आमकां दे. You're the living water, never drying fountain, comforter and counselor, take complete control. इश्टानो, ह्या वेळार ह्यो आमच्यो भिरांती, आमच्यो गरजो, आमची मागणी जेजूक सांगुया. आमच्या सरकाराक मागुया बरे भाशेन आपले हे हो वावर गरजेचो करपाक. Help them, Lord, to be transparent in their governance. दुनिया आमचे भिरांत्यो बो करून fear of getting revealed, and this fear may be because of our relationships, आमचे संबंधा पासून घोडे अविश्वासीपणाक लागून, घोडे आमची भिरांत आमी फोटी मारल्यात हाका लागून, आमी फ्रॉड केल्यात, वो कोणाक घात केला, वो दुसऱ्याची वस्त मोजी करून घेतल्या आडगां करून, वो घोडे दुसऱ्या लोकांचें चोरलां, मोजें करून घेतला, आनी आयज घोडे असल्या कारणाक लागून ही भिरांत आमकां लागल्या. हे चुकीचें जिवीत नेटायर घालूंक, तुजे काकलुतीक उलो मारूंक आमकां शिकय. आनी ह्या असल्या भिरांतींतली आमकां मेकळी कर, आमकां स्वतंत्र कर. Fill us with that true happiness and joy, O Lord. आनी आमची मागणी आनी गरजो आनी भोव करून ह्या दुयेंसाक पेकोणी फावो कर म्हूण जांकां ही पेकोणी जांकां हें दुयेंस जालां तांकां पेकोणी आनी मरून गेल्यांक तांकां सर्गीचें सूख
बासाय म्हूण आमी मागता आनी सगळी आमची मागणी एक करून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन आमी बाराबोर म्हणुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां भोगूस आनी आमकां ताळमेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. ह्या वेळार सगळीं आमी दिमी घालुया आनी जेजूचो आशिर्वाद घेवन तयार जावया. संस्कारा इतल्या आवडत्या साश्टांगी नमन करता. सोडून दिव आपल्यो उमेदी, सेवा दवरून नवो दवरता. सोयपाचें विशयांचे घुस्पोता गुटा मुखार. तीर वाडो आमचो बाबा, सोय परते विशय दिना. प्रितीच्या बापाकांच्या सोय दिवो पुताकाच्या. मुरगुटू कासातोना वंदुया पाकानुया. उपसोल्या तांचे मोदलो मोगाच्या पवित्रात्म्या. संसारको कांतेपणा मान दिवया सासना सासना. प्रार्थुया. देवा, एका वचपाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मरणाचो उगडास करून दवरला. तर तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूं आनी ह्या वरवीं तामन आसतना तुजे सुरवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तूं सोजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. Gesù tu mochiva, obroci vitaso, darab tu odmiaco, color sorfoneco. Gesù tu mochiva, obroci vitaso, darab tu odmiaco, color sorfoneco.